हांव इम्रान मुल्ला सावड्डे पंचायतीर रावता आंबेडकर वाड्यार। आमकां केन्नाय पोस्ट ऑफिसांतल्यान कितें पेपर येता न्ही, सो ते आमकां ते घरा कडेन पावनात। सो आतां म्हाका लास्ट इयर ऑगस्टाक एक म्हाजे LICचे पेपर येयल्ले, ते म्हाजे गरजेचे, ते म्हाजे घरा कडेन पावना। हांवें खूब कडेन वासपूस केली, कोणाकूय पावना वाड्यार, आमकांच कोणाक पावना। इतलीं वर्सां जालीं, तितलें एक वर्स जालें, 1.5 वर्स जालें, कोणाक पावना। सो ते पावना, त्या 2-3 फावटी पावटी मारले, ते म्हणटा सावड्डे चेक करा, सावड्डे म्हणटा हांगसर किल्लपाल तुमकां पडटा आनी ऑफिस पोस्ट ऑफिस किल्लपालचें। थंय येवन आमी काल सुद्दां, आतां म्हाका चलान येयल्लो मे 1 तारखेक चलान येयल्लो। हांव मागीर ते ऑनलायन पे करपाक ट्राय केलें, ऑनलायन पे जावना, तें ऑप्शन येवना। सो मागीर आमी डायरेक्ट म्हाका मेसेज येयल्ली की कोर्टान कितें फॉरवर्ड जाल्या म्हणून चलान, तुजें कोर्टान गेलो। कोर्टान ती म्हणटा की लेटर हाड म्हणून, लेटर हाडपाक म्हणल्यार लेटर आमचे कडेन पावना। सो आतां हांगा काल हांव पावट मारपाक येयलो, लेटर आमचें आसतलें म्हणून, पण तेंगे ते 12 काल ऑफिस बंद। हांव काम सोडून हांगा 12 ऑफिसां येयलो, 12 ऑफिस बंद। आतां परत दनपार येयलो आसतलें म्हणून, आयजूय बी बंद ना, तेंगे टायमींग तो 1 जावन बंद आसता। सो कितलेंय केलें जाता, म्हाका चलान ते कोर्टाक पावला, कोर्टान सावन मागीर फाल्यां सकाळीं आनी खंय म्हाका प्रॉब्लम जातलें, गाडी घेवन भोंवपी मनीस आमी, आनी फाल्यां मागीर आनी कितें कोर्ट मागीर वॉरंट काडटलो, 1000 रुपया फायन भरपा व्हडले प्रॉब्लम ना। आमी पण भरतो जाल्यार कोर्ट, हांव वास्को कोर्टान सुद्दां गेलो वासपूस काडपाक, ते सांगतात लेटर घेवन यो म्हणून, बिकॉज तांकां डायरेक्ट हें करपाक मेळना। सो लेटर आमचे कडेन हातीन पावना जाल्यार आमी करतले कितें। ते कितले फावटी जाले, कॉन्टॅक्ट करतले, तांचो कोणाक कॉन्टॅक्ट नंबर सुद्दां ना। हांवें वाड्यार खूब जाणां विचारलें, कित्याक आमकां तशें जाता न्हू, वाड्यार कोणाकूय पावना, खूब तेंप जालो, सगळे म्हणटा पण कोण मुखार सरनात। सो म्हाका तो प्रॉब्लम जाला की फाल्यां फायन वाडटली, मागीर फायन आनी कितें प्रॉब्लम जातले। सो फाल्यां म्हाका कसलो त्रास जावपाक जायना म्हणून लेटर कलेक्ट करपाक येयल्लो। तो लेटर आमच्या हातीन पडना आतां। सो कोण हे वासपूस करतलो, कोण त्याचो इन्क्वायरी करतलो, आनी कोण मनीस आहा ऑथोरायज पर्सन कोणी तरी आसपाक जाय इन्फॉर्म करपाक, ते कोण कांयच सांगना। सो आमचें कितें म्हणणें, सो आमकां येता परत आतां आमी कितें काम सोडून, कामां वयता ते मनीस काम सोडून आमी येवचें पडटा, येवन आतां लायक लेटर सोदपाक। कोण चड पयस कामां वयता तेंच्यांनी काम सोडून लेटर सोदपाचें, तें आमचें काम न्हू हरशीं, पण आमचें काम आमी तरी पूण कितें आमची जबाबदारी म्हणून आमी येता हांगा। पण हें कितें आहा, काम सोडून परत एवरी टायम परत किल्लपाल यो, मागीर ते पोस्ट ऑफिसां यो, सावड्डे वच, सावड्डे इन्क्वायरी कर, ते मागीर म्हणटा की हांगा किल्लपाल वच। सो इतलें करून कितले फावटी म्हणून पावटी मारतले, सो पावटी मारून आमी बेजारले आमी। सो आमचे पोस्टमॅनाचे कितें प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व जावचे बेगीन ना जाल्यार ते पोस्ट ऑफिस कितें आहा खंय तरी आमच्या वाड्यार लागीं आसपाक जाय, की प्रत्येक मनीस आपले काम धंदो सोडून, घर सोडून परत लेटर कलेक्ट करपाक भोंवपाना। ना जाल्यार तो बरो एक जेन्युइन पर्सन आसपाक जाय की पोस्ट आमकां पावोवपाक, आमची कसली लेटरां, कोणाली बरी पर्सनल लेटर कसली आसता जाल्यार जॉबाची लेटर आसूं, कसली लेटर आसूं ती सारकी पावना जाल्यार कोण जबाबदारी घेतलो हें आमकां कळपाक जाय। हें आमच्या सावड्डे पंचायत लागता तिस्कार। सो ते सावड्डे पंचायत तेंच्यांनी तरी कितें जबाबदारी घेवन ते मुखार कितें करपाक जाय। त्या सगळ्यांक हे त्रास जावपाक लागले, काम सोडून आमी भोंवपाक लागले, तर ते जावपाना तशें एवरी टायम। सो म्हाजें तें लेटर आसा तें म्हाज्या हातीन बेगीन पावपाचें, कशें पावलें जाल्यार म्हाकाय फायन भरपाक मेळपाक जाय। सो म्हाजें इतलें सांगपाचें। म्हागे नांव सुभान, हांवें काल 11:30 सुमार येयल्लो, ते पोस्ट बंद आशिल्लें सगळे। मागे आतां 1 वर्स जालें सारकें LIC भायर केल्लें म्हागेलें, अजुनूय पावलें ना, 1 वर्स येयल्लो ते डिसेंबराक। स्थानिक जयेश पाटील, हांव किल्लपाल पंचायतीचो। हांगा जे पोस्ट ऑफिस आसा पळय ते सदींच बंद आसता, आनी ते पोस्ट ऑफिसान आतां तो प्रॉब्लेम विशय म्हणटा 1.5 वर्स जालें हांगा पोस्ट ऑफिस कांयच सारकें चलना। आनी तो पोस्ट ऑफिसान जे कोण येता पळय ते हांगा नासताच, म्हणजे ते टायमार हांगा येयना, आनी ते फक्त एक म्हणजे पगार घेवपाचे आनी घरा बसपाचें असो तेजो विशय, आनी ते हांगा फक्त एक मजा मारून आयल्या भशेन येता। आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या किल्लपाल दाबाळ ह्या पंचायत एरियेक आसा, आनी विशय जो असो आसा, आमकां जो सावड्डे वाठार जो आसा, जो सावड्डे पंचायतीचे आंबेउदक, दर, गुड्डेमळ ह्या सायडीच्यान मरकानेर ह्या वाटेन सगळे लोकांक जे लेटरां जे येता पोस्टांतल्यान, हे लेटरां खातीर खुबशे लोकांक त्रास जाता। कारण लेटर येता खरी, पूण तेंचे मेरेन पावना जेचे मेरेन पावपाक जाय। आनी थोड्यांक अशी LICची लेटरां, जावं कोणाची ड्रायव्हिंग लायसनां, जावं आनी कसले कोणाकूय फायन जरी पडली खंय जाल्यार ती सुद्दां हितूंतल्यान पोस्टांतल्यान येता, आनी ती लोकां मेरेन पावनात। म्हाजे वांगडा सुद्दां अशेंच जाला। फाटीं 15 तारखेच्या मेच्या 15 तारखेक म्हाका एक इन्शुरन्सांतल्यान लेटर येयल्लें, आनी तें सुद्दां इन्शुरन्स कंपनीचें आसलें, आनी म्हाका तें मेळ्ळें जुनाच्या 22 तारखेक। म्हणजे 1 म्हयनो जावन 8 दिसांनी हे लेटर जी आसा ही आमच्या हातीन पावता। आनी जो हांगसरलो जो पोस्टमॅन जो आसा, जो लेटर पावोवपी आसा,
हो जे लेटर येता ते व्हरता घराडेन दवरता आपल्या आणि आपल्याक जाय तेन्ना दिता किंवा सावड्डे वयता तेन्ना दिता. म्हणजे तो जो मेरेन सावड्डे वचना बाजारात मार्केट करपाक जावं सामान घेवपाक तो सावड्डे वचना तो मेरेन लोकांक लेटरां मेळपाची ना ही परिस्थिती आसा. खुबशे लोकांची ड्रायव्हिंग लायसन्स जी आसा ही आमकां कुरचड्यार ऑफिसांतल्यान ह्या किल्लपाल दाबाळ पंचायती जी फाटल्यान ऑफिस आहा हितून येता आणि हांगसरल्यान जेन्ना व्हरप जायना पावपा जायना तेन्ना ही लेटरां आसा तशी परती रिटर्नूय वयता. ड्रायव्हिंग लायसन्स थोड्यांक हांगा येवन सोदची पडटा पूण हांगा येयले म्हणटकीर हें ऑफिस जें आसा हें सदांच बंद आसता. काल सुद्दां हांगसर भुरगे जेन्ना येयले दनपारचे 11:30 येयले 12 सुद्दां हांगसर जेन्ना लोक येता तेन्ना ह्या ऑफिसाच्यात कुलप मारलेले दिसून येता. सो हेजेर कोणी तरी लक्ष घालपाक जाय. आणि मेन विशय म्हणजे असो आसा स्थानिक आमदारा कडेन हांव मागता की जे हें पोस्ट ऑफिस जें आसा हें आमकां कितलेशे 10-12 किलोमीटर आमकां हांगा येवचें पडटा कारण लेटर मेळना म्हणटकीर लोक हांगा सोदपाक येता. हें जरी ते सायडीन खंय जर एक आमकां जर बारीक करून दिता पोस्ट ऑफिस जाल्यार खूब बरें जातलें त्या लोकां खातीर बरें जातलें. आनी हांगसर एक विशय असो आसा की थोड्याडे गाडी आसता नासता तांकां बसीर येवचें पडटा आणि बसी ज्यो आसा ह्यो हांगा बसी सुद्दां नासता. पावसान जो गिमान हांगा बसी खूब बसीचोय प्रॉब्लेम आसा. म्हणटकीर हांगसर जे ही जी रियलिटी आसा ही खंय तरी कोणें लक्ष घालपाची गरज आसा. आणि जो मनशाक ही ऑथॉरिटी दिल्या व्हरोन दिवपाची तो लेटर कित्या खातीर हाडून दिना हेजी चवकशी जावपाक जाय. सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो आनंदी सावंत देसाय.